205 आस्था स्पेशल अपने निर्धारित समय 22:10 पर प्लेटफॉर्म नंबर 1 से खुलेगी। यात्रीगण चलो अयोध्या मोहिमे अंडर 1400 भाविकांक घेवन आस्था स्पेशल ट्रेन वास्कोच्यान दर्शन नगर केली। ही फुल्ली ट्रेन भारतीय जनता पार्टीन स्पॉन्सर केल्ली आहा अशें बीजेपीच्या फुडाऱ्यांचें म्हणणें आहा। पयली ट्रेन 12 फेब्रुवारी तर दुसरी ट्रेन 26 फेब्रुवारी वयतली अशें तांचें म्हणणें आहा। पुरो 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 सर पुरो आनी फुडें येवं नाका सर, फुडें येवं नाका न्ही sir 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 मातशें सर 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 दाजी सर, दाजी सर। आमचे गोंयचे राम भक्त आज आस्था ट्रेनीन अयोध्येक वयतात। आतांच ताच्या हांगासरल्यान आमी झेंडा दाखोवन ती सुरवात करतात। मागीर ती मडगांव रावतली आनी मागीर थिवी, थिवी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा। आज ही वचणारी ट्रेन आसा ती 15 तारखेर सकाळी पहाटेचेर पावतली आनी हे सगळे राम भक्त जे आसात तांच्या बरोबर आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी सगळे आमदार मंत्री हे 15 तारीख अयोध्येक पावतले आनी सगळे बरोबर आज जे ट्रेनीन वचणारे राम भक्त जे आसात तांच्या बरोबर सगळे जाण बरोबर दर्शन घेतले। हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी तांचो प्रवास सुखात जावनी आनी रामलल्लाचें दर्शन घेवन परत ते सुखरूप गोंयांत येवन इतलेंच हांव रामलल्लाचें। सर, ह्या ट्रेनीक फक्त गोंयांत स्टॉप आसा काय कशें? ह्या ट्रेनीक केवळ गोंयांत जे आसा म्हणजे 3 जाग्यार, वास्को, मडगांव आनी मागीर लास्ट स्टॉप आसा तो थिवी आनी तेन्ना मदीं रावची ना, स्ट्रेट अवे ती डायरेक्ट अयोध्येक रावता। सर, अंदाजे कितले पॅसेंजर आसा आनी रिस्पॉन्स कसो आसा? 1400 प्लस आसात, बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स आसा। आनी आनी एक ट्रेन जी आसा ती आमकां परत 26 तारीख दिल्ली आसा, तेन्ना उरलेले जे आसा ते 26 तारीख वयतले। आनी गव्हर्मेंटानूय सांगिल्लें आसा की हाचे नंतर, कारण आतां गव्हर्मेंटान स्कीम ना ती, हाचे भायर स्किमी भितर ती न्हय घालून एप्रील नंतर ती स्कीम बाकीच्या लोकांक वचपाक ही आज स्वताहून ठीक आहे। आता बंद आसा ते. ट्रेन फ्लॅग ऑफ केल्ली आसा हे मुवमेंटाचेर तुमकां सांगूंक सोदता. खूब एक इमोशनल मुवमेंट असो सगळ्या खातीर आनी जे भावीक गेले आज तांच्याय खातीर बी आनी तशेंच आमचोय आमच्या सगळ्या खातीर आज आमच्या सरकारान आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाणें आपल्या संकल्पपत्रान सांगिल्लें की आपूण राम मंदीर बांदतलो आनी तुमकां ती तारीखूय दितलो, ती पयर ती तारीखूय जाली. आज पयली ट्रेन आज भक्तांक घेवन म्हणजे आमचे म्हाका दिसता पूर्ण गोंयभरांतल्यान 1000 भक्तांची आज ट्रेन आज 1400 लोकांची आज भक्त आज थंय वतात. आज खूब उमेद दिसता की आज थंय येदे व्हडले राम जन्मभुमीचेर राम मंदिरचें निर्माण जालें आनी सगळ्यांकूच उत्सुकता आसा केन्ना काय थंय पावपाची. म्हाका खूब देव बरें करूं म्हणटा आदरणीय प्रधानमंत्रीक, तशेंच आमच्या गोंय सरकाराच्या सगळ्या वांगड्यांक आनी आमचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोदजी सावंत हाणें हे ट्रेनीची वेवस्था केली. आमचो आज खासदार आमचे मदीं आसा आनी तांच्या अथक परिश्रम ही आमकां ट्रेन मेळोवपा खातीर आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक ते धाडपा खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की अशें आमकां आज हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो. भाई आयज अयोध्याक फर्स्ट ट्रेन वता आनी खंय तरी प्राण प्रतिश्ठेच्या टायमाचेर तुमी एक सांगिल्लें की सीएमाक रिक्वेस्ट करतले एक डायरेक्ट फ्लायट ना डायरेक्ट ट्रेन, आज कशें दिसता तुमकां? सगळ्यांत पयलीं आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी खरेंच मनान काळजांतसून धन्यवाद दिता सगळ्या गोंयकारांच्या तर्फे. कित्याक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे 500 वर्सांचें जे स्वप्न आसलेलें तें आयज पूर्ण जाल्लेलें आसा. आयज जो विश्वास लोकांचो आयज आमचे प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीचेर आसा की ताणें जें उतर दिलें तें उतर दवरता आनी आयज आमी खंय तरी भाग्यवान म्हणटा, आमी खंय तरी लक्की कित्याक आमकां हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो जें राम मंदिराचें जें स्थापना आयज आमकां पळोवपाक कितलेशे लोकांनी हेंचे लागून बलिदान दिलें, त्याग दिलें, कितले लोकांचें मरण जालें, बट आयज तो त्याग त्या लोकांक तो हो दीस पळोवपाक मेळना. बट खंय तरी आमच्या नशिबान आमच्या भाग्यान आसलेलें आनी आमकां आयज हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो, तेका लागून खरेंच आमी भाग्यवान आसा आनी हेजेर जे सगळें श्रेय आसा तें आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी. आयज फर्स्ट ट्रेन आमची गोंयच्यान वचपाक लागलेली आसा अयोध्याक आनी तेजे लागून हांव खरेंच आमचे पार्टीचे भारतीय जनता पार्टीचे आमचो national president Shri J P Nadda ji, तसोच आमचो गोवा स्टेटाचो अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो श्री सदानंद शेट तानावडेजी, कित्याक हेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज जी ट्रेन अरेंज केलेली आसा ती आयज पार्टीन अरेंज केलेली आसा. आयज जे लोक वयपाक लागले ते पार्टीन लोकांक धाडलेले आसा, हे गव्हर्मेंटाच्या खर्चाचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर आसता, स्वता हे पार्टीन अरेंज केलेले आसा आनी आयज तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट हे लोकांक धाडपाक लागले आसा पार्टी लेवलाचेर. आयज ही फर्स्ट ट्रेन वयता जी 1400 लोकांची आनी एक सेकंड ट्रेन वयतली बेगीनच्या बेगीन, म्हाका दिसता 26 तारखेक आमची सेकंड ट्रेन वयतली. सो असो एरेंजमेंट हो पार्टीन केलेलो आसा आनी खरेंच आमच्या पार्टीक लोकांची काळजी आसा कित्याक लोकांक अयोध्याक वयचें म्हणून आयज पार्टीन खंय तरी इनिशिएटीव घेतला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा फुडें आमचो chief minister doctor Pramod Sawant initiative घेवन ती देव दर्शन स्किमीन घालतलो. जशें लास्ट टायमय आमी तुमकां सांगलेलें की हे आमी रिक्वेस्ट करतले आनी हें जातलें, हो पूर्ण खात्री आमकां आमच्या सीएमाचेर आसा आनी पार्टी अध्यक्षाचेर आसा. जय श्रीराम. जय श्रीराम.